गोंयांत 60 नव्यो 24 मॉडेल अंगणवाडी, दक्षिण गोंयाक 1 पॉयंट सेंटर, केंद्रीय बायलां भुरग्यां कल्याण मंत्री स्मृती इराणीची घोशणा, मंत्रालयाची गोंयांत बसका. मायनिंग लीज वाठार खाली करपाची मुजत सोंपल्या उपरांत 88 मायनिंग लीज वाठारांतली मालमत्ता मीन सामग्रीचे इन्स्पेक्शनाक समिती, उरला ते खंय सरकाराचे. ह्या फुडें हॉर्टिकल्चरात बऱ्या दर्जाची भाजी, बन आउटलेटाचो अभ्यास, थळाव्या उत्पादकांक खासा सवलत, उत्तर दक्षिण गोंय हॉर्टिकल्चर केंद्रवाल्यांचे बसकेंत अध्यक्षांचे उतर. गोंयांत आज फाल्यां दाट पावस, वेधशाळेचो ऑरेंज अलर्ट, मोव माती आसा थंयची झाडां स्ट्रक्चरां खचूं येता, शेतांनी शारी वाठारांनी बुडटी मारूं येता, वेधशाळेची शिटकावणी. कारवार जोयडाचे सगळ्यात मोठे सुपा धरण आटपाचे वाटेर, 7 दीस पावस पडना जाल्यार शुकशुकाट, धरणांत फक्त 15% उदक, वीज उत्पादनाकूय मार बसपाचो भंय. अतिक्रमण जाल्ल्यो धर्मीक सुवाती परत मेळ मेरेन हिंदू खऱ्या अर्थान स्वतंत्र ना, हिंदू हक्काचो लढो भावनीक न्ही संविधानीक मार्गान लढचो, 10व्या अखिल भारतीय हिंदू अधिवेशनात उलो. जम्मू आनी काश्मीरात पुलवामा जिल्ह्यांतल्या राजपुरा वाठारात सुरक्षा दळांनी 3 आतंकवाद्यांक मारले, शस्त्रास्त्रां आनी स्फोटकां जप्त. देवळांचे सुवातेर कितेंय बांदलां आसत जाल्यार सुवात मेळोवपाचो हिंदूंक पूर्ण अधिकार, गोंयांतूय अशे पुरावे मेळ्ळ्यार मोहीम, ज्ञानवापीचो मुखेल आदोगाद रामनाथी हिंदू अधिवेशनात. राष्ट्रीय पावंड्यार कोवीड वाशिनीकरण 195 कोटी 9 लाख पार, दिसाक नव्यो केशी 8,500 हजारांचेर, गोंयांत 57 नव्यो केशी, एक्टिव्ह केशी 475. पोन्ने गोंयचे हेरिटेज वाठारांतले वादग्रस्त बांदकाम मोडपाक सुरू केल्ल्या आंदोलनाक 200 दीस, बांदकाम आसा तशें, काँग्रेस पावली वासपुशेक, टीसीपी मंत्र्याक बांदकाम तपासपाचो उलो. अमित पाटकारान उतावीळ जावचो न्ही, ओडीपीचे चवकशी रिपोर्टाची वाट पळोवची, नौक्यांच्या सल्ल्याची आपल्याक गरज ना, हांव कितें करता तें पारदर्शक, मंत्री विश्वजीत राणेची जाप. नॅशनल हेराल्ड केशीत काँग्रेसीचो फुडारी राहुल गांधीक ईडीचे समन्स, आज दनपारां राहुल गांधी ईडीचे सामकार, गांधीक टार्गेट करता म्हूण काँग्रेसीची देशभर निशेधाची तयारी. काँग्रेसीची कार्यवाहक अध्यक्ष सोनिया गांधीकूय नॅशनल हेराल्डाचे केशीत समन्स, ईडीन दिलो हाजेरेक वेळ, सोनिया गांधी हॉस्पिटलांत ॲडमीट, काँग्रेस म्हणटा कोविडान. सायबर क्रायमा सारकेले गुन्यांवांक आळाबंद हाडून केंद्राचो जाय आदार, दर्या तस्करी आळाबंद घालूंक नुस्तेमारांक UID कार्डां, मुख्यमंत्र्यान काडले अस्तंत विभागीय परिशदेंत मुद्दे. रशीद महम्मदाचे वादग्रस्त वक्तव्या उपरांत वेगवेगळ्या राज्यांनी दंगली घडोवन हाडटल्यांची धरपकड सुरू, एकूण 600 वयर दंगलखोरांक अटक, युपीत घरांचेर बुलडोजर. चोर्ला घाटांत गोंयच्या 2 मोटारींचो अपघात, जखमी जाल्ल्यांक घाले बेळगांव हॉस्पिटलांत. राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद आज सावन 3 दिसाचे कर्नाटक गोंय भेटेर, 15 तारखेक राष्ट्रपतीच्या हातान नव्या राजभवनाच्या इमारतीची जातली पायाभरणी. चांद्राच्या 11व्या शतकांतल्या कदंबकालीन महादेवाच्या देवळाचे अवशेष एएसआयन राखपाचे सोडून वास्तू केली रिनोव्हेट, मूळ चिरे काडून नवे बसयले, इतिहासकारांक दुबाव. भारतीय हवामान खात्याची पंजाब, हरियाणा, दिल्ली आणि दक्षिण उदेंते उत्तर प्रदेशाक आनीक 2 दीस कालोराच्या ल्हाराची शिटकावणी. सेन्सेक्स नेगेटिव्हार उक्ते 52,843 उक्तो, निफ्टी 15,850.